like, subscribe, and get notified. The much-awaited Chimbel Plateau Wetland Report will be completed by 28 January, experts working on the mapping of the plateau told Herald TV. The inspection is 99.99% complete. All the demands of the villagers have been taken into consideration. We have to report what is on the ground, one of the experts told Herald TV. Listen in. ऑलमोस्ट सोंपतलें आसलें मात आतां पळोवया कशें कितें आहा तें हो आमी क्लिनींग करून दवरला तेंकां पोर्शन ते सायडीचो काल जो पेंडींग आसलो तो कितलो भाग उरला आतां करपाचो वत हे सायडीचो जो मेजर पार्ट उरला पळय युनिटी मॉल आनी तो फुडेंसून तो फ्लो जाता सगळें तेंच उरला आमी थोडे क्लिनींग आमी सगळे चॅनल्स बीन क्लिनींग करून दवरला That's what I'm saying. But sir, सर कंप्लीट झालं आहे ऑलमोस्ट कंप्लीट हां सर इट्स ऑलमोस्ट कंप्लीट फाल्यां सकाळी कन्क्लुडींग जाता फाल्यां परत येतले सर तुम्ही सकाळी सकाळी 9:30 कन्क्लुडिंग एजन कितें उरला सर सगळे केला ना कितें जालें लास्ट काळूक जाली सम पॉयंट देर अंडर कन्फ्युजन म्हणाले सकाळी 9 घेवया 9:30 घेवया क्लोज करूया अँड देन वील सबमिट द मिनिट्स टू द गव्हर्नमेंट बाय 10:30 पूण एरिया कंप्लीट केलो तुम्ही फुल ऑलमोस्ट 99.999% कंप्लीट जालें हां हां So are you satisfied with the whole everything as requested, as asked by the villagers, whatever they have said, everything has been mapped. Whatever were the concerns of wetland authority have been mapped. And other NI also has been mapped. Everything has been taken care in consensus. Everybody is agreed with. So no contradiction, no this. Huh? No contradiction, no complex No, what anything. I see, it is only mapping. We are only putting the site data which is available. That is being happening. सर टोटल कितलो एरिया जालो हे केला सध्या आता कॅल्क्युलेट करतो Overall. मॅपिंग झाला तर फाल्यां करतो फाल्यां सबमिशन करतले फाल्यां गव्हर्नमेंट सकाळी 9 सर येतले नाव करते नावां घेतलें So what have been the preliminary findings so far? No comments. No finding. It is only status report of the site. Government wants a report as to what is on the site. That only we are giving. Okay, so when सर दिस वॉज Then जॉईंट there will be इन्स्पेक्शन an experts who will decide on the subject. वो जॉईंट इन्स्पेक्शन आशिल्लो सो तांच्या तेंच्यान कितें कंप्लेंट्स बीन आशिल्ली इन्स्पेक्शना टायमार तेंच्यांनी कितें रिप्रेझेंटेशन दिलें सीएमा ते सीएम सर आमकां आपयलें तेंची कंप्लेंट तुमी एग्जामीन करा आनी म्हाका रिपोर्ट दिया म्हणून सांग त्या प्रमाणे हांवें एग्जामीन केलें आनी आमी रिपोर्टींग पूण करता ते सॅटिस्फायड आसा सध्या सध्या तरी सॅटिस्फायड आसा दे आर ऑल सॅटिस्फायड विथ द सर्वे रिपोर्ट एब्सोल्युटली नो इश्यू फाल्यां आतां काळूक जालें फाल्यां आनी स्मॉल इन्स्पेक्शन आसा फक्त 10-20 मिटराचें आहा 15-20 मिनटां अर्दे वरान सोंपतली What challenges you faced while doing the survey? नो चॅलेंज एवरीथिंग वॉज फायन थँक यू when will be submitting the report? टुमोरो बाय 10:30 विल बी सर Okay. मागीर सर फुडल्या प्रोसेसाक टायम वतलो दिसता भायर गव्हर्नमेंट विल टेक अ डिसिजन So meeting केन्ना आसा CM? ना आमकां अजून येतले आमी रिपोर्ट दिले उपरांत येतले ते